हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुमी? सगळीं बरें आहाय न्हू? आयज आमी पातोळ्यो करताय. पातोळ्या फेस्त बोगले पावल न्हू, सोंज्या फेस्त, ताका लागून हांव तुमकां रेसिपी दाखयता पातोळ करपाची. ओके, आतां हांवें तांदूळ भिजोवंक घातले रातभर आनी आतां वांटून घेता. तितलें वांटून घेवपाक जाय. थोडें उदक घालता थंय, पातळ जाता. वांटून घेता आनी मागीर तुमकां मेळटा. आतां पीठ वांटून जालें आनी सोय आनी गोड आनी हें थोडें गोवा पीठ घेयलां. कित्याक हांवें पीठ तांदूळ घायलो ते सुरय घायिल्ले तेका गोवा पीठ जाता. आनी थोडें मीठ घालता कित्याक गोडा मीठ आसत न्हू. आनी आतां तें कालोवन घेता. आनी उदक बी कांय घालूंक नाका, इतलें जालें तें. तें सायडीक दवरता. हो नाल्ल एक आनी एक ओद नाल्ल घेयला आनी एक गोड, पाव कील गोड आसा. ओद उशीचें, ओद माडांचें. चून करून घेता आनी चुना न्हू कांय घालपा नाका. वासाचें कितें शीत जायफळ कांय घालपा नाका. तेका हळदी पानाचो वास येतलो मागीर. अशें करून हें चून करून घे. हें चून मिक्स करून मागीर तुमकां मेळटा. आतां चून बी करून जालें आनी पीठ बी बेटर करून जालें सगळें. आतां पीठ पानां लावन दाखयता आनी पातोळ्यो करून दाखयता. हे भाशेन काट करपाक जाय मुळान आनी हे भाशेन दवरपाक जाय आनी पीठ घेवपाक जाय. व्हडलें पान आसल्यार चडू पीठ घेयल्यार जाता. हे भाशेन पीठ घेवपाक जाय. चड पीठ आसल्यार काडपाक जाता. आनी अशें करून हात उदकान बुडोवपाचो आनी अशें करून पातळ करपाचें. बरें करून पातळ करपाचें. आमगेले मांयचो उगडास येता पानां पीठ लायता आसतना. मांय शेतां वयताली सकाळीं फुडें, तांदूळ फुगोवंक घालून वयताली आनी येवन मागीर पातोळ्यो करताली रातच्यो. आमी नाल्ल बी तांतून दवरताले, हांगा कोटा ते भाशेन कांदताली. मोटे जाल्यार मोटेली सोय कांदताली. परत करून ग्लास येता आमकां. आनी मागीर माय येवन तापोवन पानां बिनां घेवन येताली. तापोवन मागीर रातची जेन करून दवरून सकाळीं मिसा वचोन मागीर आमकां खावपाक दिताली पातोळ्यो. आतां माय जाणटी जाल्या बारी, घरान पडलेली आसा. आमी तुगेल्या भुरग्यांक भाशेन करून दिये. आनी तांदूळ उकळे तांदूळ नाय जाल्यार हांवें आतां कितें करून केलां, सुरय तांदूळ फुगोवंक घायले, बेसनाचे तांदूळ ते. थोडें गव्हाचें पीठ मिक्स केलां. पळोवया मागीर ट्राय करपाक जाय न्हू.
आहा म्हूण करपाचें न्हू जाल्यार आमी शेजरां बी घेताय आनी कोत्ताय. पयलीं लोक घेताले हे भाशेन, आतां घेयनाय. हे भाशेन तापून घे. आतां जाली म्हजी तापून, हे भाशेन जाली. आनी आतां चून घालता. हे भाशेन चून घाल. जाय तितलें चून घाल. थोडें थोड गोड मातशें करें. गोड स्वीटी घालपाक जाय. मातशें गोड जावपाक जाय, बरें स्वीट लागता. मागीर पान एश कोन्न हातीर घे आनी एश कोन्न बंद कर. ओके, सात पानां वयल्यान सुद्दां हात लावपाक जाता. बंद कर. सोगले कोत्ता आनी तुमकां मेळटा. ओके, आतां उदक शिजोवन दवरला, चोंद्रो दवरला. आनी उदक पळय कितलें घायलां तें 2 लिटर घायलां उदक. आनी हें पळय करून रेडी जालें. आतां घालून दाखयता. हे सान्नाचें हे पयलें बसोवपाचें. आनी मागीर हेजे भशेन पातोळ्यो घालपाच्यो. पयलें एक रो सोपला मांडपाचो आनी दुसरे सायडीन घालपाच्यो. खुर्सान घालपाक जाता. मागीर परतून क्रॉस घालपाक जाता. घालून जाल्यो आतां धांपून घेता. मागीर जातकच मेळटा तुमकां. परतून ओपन करून चोवपाक जाता तुमच्यांनी, जाल्याय जालना जाल्यार. ओके, आनी तुमकां जातकच मेळटा. आतां ओपन करून चोयता पातोळ्यो जाल्याय जाल्यार. आतां गॅस बंद मारता आनी काडून दाखयता तुमकां. जाले पातोळ्यो जाले, सगळे काटा आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके, पातोळ्यो आतां प्लेटीन काडून जाल्यो. आतां अशें करून ओपन करून चोवपाचें. खावपाक जाय जाल्यार अशें करून ओपन करताय. सगळ्याचे तेल, तांबड्यो, धवयो, गोड भरपूर आहा. ओके, ते आयटम खावपाक रेडी जाले. तुमी ट्राय करा हे भाशेन. भुरग्यांक बी कोण दियाय, फाल्यां सोज्या फेस्त येतले. आनी म्हजी रेसिपी तुमकां पातोळ्यांची लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय, फॉलो कराय. तुमी म्हजो व्हिडिओ चोयताय म्हूण म्हाका बरो दिसता. हेच भाशेन म्हाका आदार कराय, फॉलो कराय. थँक यू. सदांच मोग आसूं. देव सोज्या फेस्त 2024.